Sokol yo. Here, come. Francis Mongolba, welcome to my house. Thank you very Yeah, much. please. Thank you, sir. Brilliant. Yeah. Good. Yeah. There is. Thank you. Hi, hello, my friends. I'm Antush Braganza. Today I'm so happy. I really don't know. I feel very proud because my friend, one of the best singer of Goa, Francis the Mongol, is in my house, Miramar house. Francis the Mongol. तुम्ही त्याची कांतारां आयकले आसतले न्हू ताका टायम ना तसो तियात्रान एक्टिंग करपाक कित्याक ही इज व्हेरी बिजी विथ हिज वर्क इन UK. बट ताची पळय कांतारां आहा न्हू ही सगळी सोशल मिडियाचेर येता मातशें सोशल मिडियाचेर येता आनी ती कांतारां आयकोंक इतलें बरें दिसता तुमकां सांगो ती सारकें आनी तेजे कांताराक सॉंगान मिनींग आसता करून नासती तेजे सॉंगान मिनींग आसता आनी लोक रावता तेजी फुडले कांतार केन्ना येतलो काय म्हणून स्पेशली हांव आनी आमचे फॅमिली तर रावतात पूण कितें आहा थोडे जाण अनवेस्टेड इंटरेस्ट म्हणटा ते बेश्टेच क्रिटिसायजूय करता कित्याक आतांची पांचूय गोठां सारकीं ना न्हू असले लोक आहा बरें कितें केल्यार वांकडे कितें उलयता वायटूय केल्यार वायट कोण उलयत ना पूण ते लायफान आपुणूय काम करना आनी दुसरे कोण बरें करता तेंकाय बरेंय करूंक दिना पूण कितेंय जावं आमचो बाब फ्रांसीस द मंगोल तेजी सॉंगां तुमी आयकले आसतली हांवें सांगपाची गरज ना वन ऑफ द बेस्ट सॉंग आनी इज वन ऑफ द बेस्ट सिंगर ऑफ आमचो गोंयचो कांतोरीस. थँक्यू Your friend, my best friend. This is my wife. Good afternoon. Good afternoon, Kesha. दोनों को आता पयले सध्या हांव सामको सॅड आसा आयकून तुजे मामीचो न्यूज कित्याक तुजी मामी आयज JMCन आहा इन सिरियस कंडिशन आनी शी इज गॉन इन अ व्हेरी मेजर ऑपरेशन सो दॅट्स वाय वी आर प्रेइंग फॉर युअर मदर नॉट ओन्ली मी आय रिक्वेस्ट ऑल माय फ्रेंड्स आमचे कोंकणीवादी सगळ्या तांकां हांव रिक्वेस्ट करता बाब मंगोल फ्रांसीस द मंगोल एक आमचो बेस्ट कांतोरीस ताची माय आयज JMCन आहा विथ ए मेजर ऑपरेशन करून सो आनी शी इज इन लिटल सिरियस कंडिशन देखून सगळ्यांनी तुमी प्रे करचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता तिच्या हेल्थाक लागून आनी शी इज ऑफकोर्स 90 years old पूण कित्याक देवान तिका बरें लायफ दिलें ह्या तेंपार 90 years काडूंक विच इज नॉट सो इजी पूण देवान बरें लायफ दिलें तिका तरूय ती बरी जावची आनी आपणाच्या घरा वयची म्हणून इतलेंच म्हाजें मागणें प्लीज प्रे फॉर मंगोल फ्रांसीस द मंगोल्स मदर. Thank you. फ्रांसीस बाबा तूं सांग म्हाका तूं केन्ना गोंया येयलो कितल्या तेंपान येयलो तूं गोंया हांव एक फावट येयला 4 वर्सांनी आनी फाटल्याच हांव येवपाक सोदतालो तिकेट बी काडलेली कांय कारणान हांव सीक पडलो ऑन द एअरपोर्ट आनी म्हाका प्लेनाचे वचोन दिवना हाय प्रेशर घालूना आनी म्हाका परत वयचो पडलो आतां हांव मायक लागून स्पेशल मायक लागून हॉलिडे देखून आनी ऑन माय कॉस्ट हॉलिडे मायचें ऑपरेशन जालां तितून तेजो बर्थडे आहलो बर्थडे दिसा ते ऑपरेशन केलां 98th बर्थडे आनी आमगे सगळे बाब भयणीक येयलो देवा मागलें जाल्यार वी आर प्रेइंग डोंट वरी आनी हाऊ लॉंग यूल बी इन गोवा नाउ हांव आसतलो हांगा 2 weeks तेच म्हाका नाजाल्यार तूं विरेशाक मेळपाक येवपाचो आतां तें मेळोन विरेशन तेंकां सगळ्यांक मेळोन येता तेजी हेल्थ कंडिशन कशी वेरी बॅड देवान तेकाय
साल्वार केल्या पुरो मागता हांव सगळे आमी गोंयकारांनी आमच्या विरेश बाबाला पासत मातशें मागचें आनी म्हजे मांयचेय पासत मागचें. हांव आतां ताका मेळोन येयला विरेशाक आनी तें कंडिशन सारकें हें आहा ताका उलोवपा देखून जायना ते भाशेन जाला आनी गोंय हांव न्हू कितें जालें तें देवान गोंय राखल्या पुरो म्हणटा. आतां नासीर बाब तुजें फुडलें कातर केन्ना येवपाचें? सगळें तेंच कारण म्हाका वयता देखून मेळटा सगळें रावता तुज्या फुडल्या कातराक. वय हांव कित्याक तुजी कातरां इतलें आयकूंकूय बरें दिसता आनी तुज्या कातराक एक मिनींग आसता, हिस्टोरिकल टायप म्हणजे सारकी. वी आर वेटिंग टू फुडलें कातर केन्ना येतलें तें आयकपाक. हांव आतां वचो न्हू हांव हिंगा आसतना कांतार बरयलां घरा कडेन टायमपास असो टायम आलो तेन्ना आमच्या गिरेश बाबाचेर आनी त्या कांतार आतां वचोन हांव एज सून एज पॉसिबल. आतां कितें जालां हांवें आतां न्यू घर घेयलां दुसरे कडेन UK आनी थिंग शिफ्ट जालां आनी सगळें आमगे मॅच जाला आनी स्टुडियो बी डिसमेंटल जाला. दोनूय स्टुडियो रिकॉर्डिंग आनी हेजो आनी प्लस ग्रीन फुटेज दोनूय स्टुडियो डिसमेंटल जाला. सो ताका मातसो टायम लागतो म्हाका आनी मागीर हांव घालतलो म्हाका घालीत रावतलो. ते लोक सगळे म्हाका फोन म्हाका बेजार करता मुंगूल एक घाल रे एक घाल रे. तूं म्हाका केन्ना केन्ना कॉल करता हय. हांवें तुका सदांच सांगता फुडलें कातर केन्ना काडटा. वी आर एवरीबडी इज वेटिंग फॉर युअर नेक्स्ट सॉंग. आतां नासीर बाब तुजी मॅसेज कितें दिवंक सोदता तूं? गोंयकार हांव सांगूंक सोदतां दर एक गोंयकार म्हाका उलयता समज रड जाता. हांव आयज गोंयां भोंवतां वयता थिंगा गार्बेज वयता थिंगा चड डिस्ट्रक्शन चोयता. शेतां काबार आमची दोंगर काबार लूक लायक गोंय. बट हांव गोंयकारांक सगळ्यांक मागता जाता जाल्यार तुमी सगळीं भायर सरचें आतां. वोगोत भायर सरपाचो घरा बसनाकाय. आनी एक पाटी आमी तर बसोन रावले आनी दुसऱ्यांचे हेंचे भियेनाका भिवपाची गरज ना म्हूण तेजें आयकून फाटल्यान रावलीं जाल्यार आमचें निसवणपण जातलें गोंयचें. जाता जाल्यार दर एकलो गोंयकार भायर सर दिसान दीस रावनाकाय घरा कडेन. आमचें गोंय आमकां मेळपा ना. ओके थँक्यू सो मच. फर्स्ट ऑफ ऑल आतां आमगेर आयलो म्हणून हांव काळजांतल्यान तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुका देव बरें करूं आनी तुगे बायले आनी तुगे सगळे फॅमिली. बाबा,